एसटी रिझर्वेशनाचे तुमचो व्यू कितें आसा? जावपा जाय तू जावपाक जाय म्हणटा जाल्यार तू तुमच्या उरलेल्यांक सपोर्ट करता तो सगळ्याक. 100%. इवन इन एनी केस आतां सावड्डे तूं म्हणटा सावड्डे रिझर्वेशन जाता जाल्यार सुद्दां चलता, पूण जावपा जाय. एसटी रिझर्वेशन मेळपा जाय असो पार्टीचें बी मत आसा. आनी इतलीं वर्सां दोतोर प्रमोद सावंत आसतले, माननीय मुख्यमंत्री, तशेंच माननीय अध्यक्ष दामू नायक आसतले. हेंच्यांनी प्रयत्न करून तेजे नंतर एसटीचे काही लिडर आसतले, जसे की गोविंद गावडे आसतले, रमेश तवडकर, हेंच्यांनी प्रयत्न करून इतले बरें हाडला, पार्लमेंटान बरें पास जाला. आतां थोडोसो विशय उरला तो बेगीन जावचो आनी तांकां एक पॉलिटिकल रिझर्वेशन मेळचें अशें मत आसा. एके सायडच्यान एकामेकाक टिकेट मेळता काय पळयता, पूण एका विशीचेर दोगूय जाण एका प्लॅटफॉर्माचेर येयलेलो भशेन कितें तें हें सगळें तें आतां म्हणटा पळय न्ही, एसटी रिझर्वेशनान हांवें सगळीं नांवां घेतलीं. आतां मुख्यमंत्री घेतले, प्रदेशाध्यक्ष घेतले, आनी दोन न्ही एसटीन आनी खुबशे लिडर आसा तेंच्यांनी प्रयत्न केले. पूण थोडे आत्ताच प्रयत्न करपाक लागतले, सुरू करतले ते आपली सीट सेक्युअर करपाक. ते खरें जेन्युइन प्रयत्न न्ही, म्हणजे आपुणूय कम्युनिटी बरोबर आसा, एसटी कम्युनिटी बरोबर आसा जाल्यार ते प्रयत्न खूब पयलीं जावपाक आशिल्ले. जशे बाकीचे सगळे करता, पक्ष करता, मुख्यमंत्री करता, बाकीचे सगळे आमी बाकीचे तुका एसटी लिडरांची थोडी नांवां घेतली. पयलींच्यान उठा म्हणून संघटना आशिल्ली. तुमच्या आमदाराचें नांव घेयना मरे तूं, तो तितून ना मुवमेंट. तुवें आतां तुजेर सोडटा हांव रिसर्चाचो विशय. ही केन्नाच्यान थोडे पिक्चरान आयले, पयलींच्यान कोण प्रयत्न करता, हांव तें तुजे रिसर्चाचेर तेजेर बाण मारता. तें आतां तूं बाण खंयच्यान घडोवपाचो तो तूं घडोय, पण विचार करपाची गोश्ट ही. थँक्यू.